म्हजें नांव फ्लोरी फेर्नांडीस. तुझं तियात्राचें नांव कितें? म्हज्या तियात्राचें नांव आमदार पोरजेचो कामदार. मेन तुमचो रोल म्हणजे रायटर हय हांवेनच केलो. ओके. आनी तुमी मेकअपूय हांवूच करता. थोडी हांव ती आपणाचोय करता पण हांव गायड करता. कितली जाणां अशी आसा तियात्रांत? आमच्या तियात्रान पांच कितें बाय आहा लेडीज आनी एक धाकटे बेबी आहा आनी एक धाकटो बाबाय बीन आहा आनी बाकीचे जेंट्स आसतले 6-7. कितली वर्सां जाली तियात्राक? म्हाका खूब वर्सां जाली. हांव पयलीं हांव एक्टींग करी पूण केन्नाच हांवें फुडें पावूंक. सो हे फावटी म्हटलें बरोवया तियात्र आनी सगळ्या भुरग्यांकूय मातशें फुडें काडया म्हणून. कित्याक ही न्यू कामर्स आहा तांकां कोण वळखना सो तांकांय मातशी सपोर्ट करून फुडें घालपाची म्हजी आयडिया. कसो तुमी टायम दिता स्वताक हे तियात्र घडोवपाक लागून? सॉरी? हे तियात्र घडोवपाक लागून कसो टायम काडटा स्वताचो? एक्चुअली हांव कामूय करता पूण सायड बाय सायड हांव बरयता आनी ही म्हजो पंगड आहा पळय तो एकदम सपोर्टीव. सो तांचो सपोर्ट ना जाल्यार हांव कांयच करूंक फावचें नासता. ओके. तुझे तियात्राचें नांव खबर आहा तुका कितें तें? तियात्राचें नांव खबर आहा तुज्या? कितें नांव? आमदार पोरजेचो कामदार. ओके. तुजो रोल कितें आहा भितर? कॉमेडी आनी सॉंग. पयली फावट करता तूं? वय. ओके. कशें दिसता तुका तुजो पयली फावट रोल आसून? बरें दिसता. म्हजें नांव अलंका फेर्नांडीस आनी हांव आल्दोनचें आनी आमचो ग्रूप आहा पळय आमच्या तियात्र तोय आमचो फ्रॉम आल्दोनचोच आमचो रोजारियो तो करता. आनी हांवें हे पयलीं तियात्र नाचलें हांव तेजे तियात्राक म्हणजे कॉम्पिटिशन शोज नाचला परिवर्तन टेन्शन आनी जिवीत वो मोजा तो एक आनी वो आतां. आनी म्हाजो रोल आहा ह्या आमदार पोरजेचो कामदार हो तियात्र आमचो फर्स्ट कॉम्पिटिशन शो आनी म्हजो रोल आहा तातूंत हेचो हिरोइनीचो. सो 2 हिरोइनी आसा तातली एक हिरोइन हांव आनी 2 कांतारां आहात म्हाका. हिरोइनीचो म्हणजे कितें एक्झॅक्टली कितें रोल तो हिरोइनीचो? लास्ट सीन आसता गार्डन सीन. तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो उनउनीत येवकार दिता. हो तियात्र पालकार हाडूंक आमकां सपोर्ट केला तियात्र अकॅडमी गोवा. तांच्या आदारान आनी तुमच्या सगळ्यांच्या सहकारान आमी आमचो तियात्र सुरू करतात. साचें नांव आमदार पोरजेचो कामदार.
येत रे बाबा मिनिस्टर येत असतो मिनिस्टर येत तू सर या सर पळय 3 आठवड्यांचो बंगलो म्हणून मग बंगलो सोबीत दिसता हो रे तो बंगलो म्हणून ह्या जाग्यार व्हडले हॉटेल बांदल्यात आम्ही बरे कोण सर बोर्ड बीन कांयच ना हेजूच हो बंगलो घेवपाचे तयारीक लाव कसले लॉचान लॉचान न्हू सर तो मोनो तेका उलोवपाक येना तुमचो बंगलो आमगे कितें रे हय तुमचो मोठा कित्याक तर ह्या मतदारसंघाचो हांव जाण आसा आमदार पयल्यार हांगासर हांव मिनिस्टर आसा म्हजे कडेन पावर आसा म्हणटकीर म्हज्यान जाय तें करूं येता पूण हांव म्हणटा तो बंगलो तुकडे मोडपाक जावपाना हांव तो मोडटलो अरे हांव म्हणटा सर तो बंगलो तुका मोडपाक जावपाना हांव तो मोडटलो मोडटलो अरे मोडटलो हय मोडटलो जाल्यार एक काम कर वर घराक वच आनी तुगे बंगलो मोड आनी हांव कित्याक आमगे कित्याक सर तुम्ही तेंच्या वाटेक वचनाका ते सारखे ना आता इलेक्शन आसा इथे इलेक्शन जाले तुम्ही निवडून येतकूच मागीर आमी तेंचो बंगलो मोडया बरी आसा तुजी आयडिया चल या तर आमी अगो चिंकू ही कांट्याची ड्रेस घालून खूंय वयता गो ते बेले कानी कितें सांगचे आसूं सांगता गडेम रे आमच्या इस्कॉलान सिंगिंग कॉम्पिटिशन आनी फॅन्सी ड्रेस हा अगो चिंकू हेगे ओपरू तो एक नाका येशो हांव मुगो तुगेली आतां पयली सिंगिंग कॉम्पिटिशनाची प्रॅक्टीस घेता तेजे उपरांत तुगेली हांव फॅन्सी ड्रेसाची कॉम्पिटिशनची प्रॅक्टीस घेता रेडी मुगो बरें ओके रेडी मुगो अगो तेच जाले रेडी म्हणून जाता तुगे कातरा नांव सांग मुगो बिगूण मुगो बरें ओके हांव हॅरासमेंट करता स्टार्ट पण माझे कंडिशन आसा कंडिशन आनी कितें तर म्हाका इंग्लिश स्टोरी जावंक जाय आवय सर सांगपा म्हणल्यार म्हाका इंग्लीश म्हणटा ती बिलकुल येना सारकी आनी एक तो कळ्ळें म्हाका इंग्लीश येना मू आख्खे गांवां सगळें बेल नांव घातलें आनी मुगे नांव उरलें तें काबार करून सोडटलें आवय वन इंग्लिशीन स्टोरी सांगतलो हो जाणा तरी बाबा बेस्ट केलें हांव केसो पिवपाना बरें तुगे कंडिशन म्हाका लायक जालें हांव सांगत तुका इंग्लिशीन स्टोरी आतां स्टार्ट करुया मगो वय पेन होतोय डेणू वाजयता 1 2 3 Thank you.
पहिले मातशी एक्सरसाइज करतालो किती झालं एक अजून उघडा असा आधी स्वतः बरं बरं स्टोरी मुगो सांगा इंग्लिश मुगो आहे ना once upon a time सांगता गो पाशी पाशी ऐकले गो once upon a time there was one dog his name was Rover and my story is over. This story कुठली पाठव तुका ओल्ड स्टोरी सांगतलो आणि मग हा टाइम ना तुझ्या कॉम्पिटिशन कमी संपत झाले चो बेगी वस ना तुझी माय ना गो बाया तू काम फोटो ना गो चो बेगी वस तुझी माय फोटो येतली चो बेगी वस बेगी पाशा सुटवली साहेब Doilet, boilet, dakachai. Doilet, boilet, dakachai. Doilet, boilet, dakachai. Dogai porgia nexa potmo jiu ko karo. I sot moya kora kara matto to. जीवित मौज हावे कशे सरपाचे नरे कामी आमच्या कितें सांगपाचे म्हाका दिसता आमी वारूच मारपाचे आतां हावे कितें म्हूण करपाची जीवित मौज हावे कशे सरपाचे नरे कामी आमच्या कितें सांगपाचे म्हाका दिसता आमी वारूच मारपाचे पळोवन कितले बरे तूं दिसता तुका पळोवन काळीज म्हजे पापूक जाता मोबायल धरून बेज घेवन
दिसता तुका पळयत काळेज मोजे पाकूक जाता कोपान धरून बेन घेवन आशेता बाय एकटेच कितें उलयतात आगो इलेक्शना लागीं पावल्या न्हय सरकाराच्यो स्किमी सुरू जाल्या सिलिंडरूय 200 रुपया देंवलो दिवाळी फेस्टिवल ऑफर क्रिसमस फेस्टिवल ऑफर असतात तेच भाशेन आतां सरकाराच्यो स्किमी सुरू जाल्या एके वाटेन म्हारगाय वाडवत आसा आनी दुसरे वाटेन एमएलए मिनिस्टर करप्शन करीत आसा हो तांचो गुन्यांव न्हय हो आमचो गुन्यांव जावन आसा निवडून येवच्या पयलीं थोडे लोक वोट मागोवंक तांचे लागचे पयशे घेतात आनी निवडून येतोच तांचे लागीं डोनेशनां मागूंक येतात जाल्यार ते म्हूण खंयचे पयशे दितले सारकें तुजें देखून इलेक्शनाक बसता त्या उमेदवारान आपूण करप्शन करतलो जाल्यारूच इलेक्शनाक वचची आपणें जोडचें आनी दुसऱ्यांकूय दिवचें पूण विलमा बाय काल न्यूजार खबऱ्यो चलताले तुवें आयकल्या सरकारकूय इलिगल घरां आसात ती लीगल करता ओय पूण हांव म्हणटा ही इलिगल घरां बांदपाक तांकां कॉम्युनिटीचीच जागो मेळटा पॉलिटिशियनाच्यो मिनिस्टराच्यो कितल्यो जमनी आसात तांच्या प्रॉपर्टीन घरां बांदा आनी मागीर पळोवया ती आपल्या फाटान घरां आसा ती लिगल करून दिता जाल्यार आमच्या गोंयांत आमी नदर मारीत जाल्यार वचून ते फुटपाथीचेर आमकां गाडयांच्यो फामिली दिसती पडटात रातचे ते थंयसरूच न्हिदतात सकाळी थंयसर सगळी घाण जालेली आमकां पळोवंक मेळटा इतलेंच न्हय तांची भुरगीं भीक मागतात एकट्याक भीक घालतूस दुसरेक दुसऱ्याक भीक घालतूस तिसरेक आनी तिसऱ्याक भीक घालतूस चवथेक हे भाशेन ते आमचे गोंयचें नांव पिड्यार करतात वोटांच्या आशेक लागून पॉलिटिशियनांनी घाटी गोंयान हाडून बोलल्यात सॉरी तर तुमकां तांच्या वोटांची गरज आसा जाल्यार तुमच्या पाटांनी तांकां घरां बांदून दायात आनी दाखयात तुमची कापास्ताय ते सगळें सोड गव्हर्मेंटानूय एसटी समाजाक जायत्यो सवलती दिल्यात पूण तूं इतली वर्सां जाली त्या गव्हर्मेंट ऑफिसांत कामाक लागल्यात तूं अजूनय एलडीसीस आसाय तुजी बरोबर कामाक लागलेले लोक सगळो जनरल कॅटेगरी जावनूय फुडें पावले आनी तूं एसटी जावन तूंच आसा आगो सेरीन बाय होत्याचे खावपाचे दात दुसरे असतात आणि दाखोवपाचे दात दुसरे असतात तेच भाशेन आमच्या सरकाराचे कायदे तूं एसटी आसून कसलोच फायदो ना जरी तर तुजे लागीं फावोर आनी फावोर ना जाल्यार पूण हांव तुजें कांय सोंसपूंक ना हांव तुका सोंसमायता हांव आतां म्हज्या डिपार्टमेंटान 14 वर्सां जालीं एलटीसी म्हूण काम करता पूण म्हज्या सरकारान गव्हर्मेंटान सरकाराचे 15 UDC पोस्ट काडले पूण भरता आसतना फकत 16 पोस्ट भरले एक इलिगल विदाउट अप्रुवल ऑफ द गव्हर्मेंट आनी म्हाका मेळपाचे आसलेल्या प्रमोशनाचे पडले 8 देखून हांवें एसटी ऑफिसान वचून म्हजे 2014 अन्याय जाल्या ताचेर कारवाई करची म्हूण केस फायल केली कितलेशे एसटी कोर्टाचे अधिकारी बदली जायत गेले म्हजो एडवोकेट वचून घेता आनी एसटी कोर्टाचे अधिकारी ताका तारीख पे तारीख दिता आनी म्हजो एडवोकेट तारीख पे तारीख घेवपाक म्हाका पयशे फारीक करचे पडटा 2 वर्सां जावन गेली आजून त्या केसीचो निकाल लागोंक ना आनी इतलेंच न्हय तो इलिगल घेतलो तो भुरगो 4 म्हयन्या पयलीं इन्स्पेक्टर जाला हुंय तशें जाल्यार एसटी लोकांनी आपणाचेर अन्याय जाता तेन्ना एसटी ऑफिसान आधार मागचे बदले हायकोर्टान गेल्ले चड बरें होय सारकी तुजी हांव बेश्टीच त्या एसटी कोर्टान गेल्ली हायकोर्टान गेल्ली जाल्यार 2-3 वर्सां भितर जजमेंट जावपाची आनी आयज हांव इन्स्पेक्टर जावपाची पूण एक मात मिनिस्टराचो पावर आनी फावर आसल्यार तूं जिखलो नाजाल्यार म्हजे भाशेन
LTC जुल्लोय. हे दिवशी एकेकीचो निकाल लागपाक 9 वर्सां लागली जाल्यार त्या एसटी कोटाचो कसलो फायदो आणि ते कोतेर बसला त्या अधिकाराचो. बिलमाबाई, आता एकूच उपाय आसा. तू RTI माग आणि मिडियाक इन्फॉर्म कर हे भाशेन चलता म्हणून. कित्याक तुझे भाशेन कितली जाणां त्रासान पडल्यात आसतली त्या एसटी कोर्टांत वचो. जणे सलीमबाई, मनशाचे 500 एका पिढे झाले म्हणटोच तू आनी फाटी फुडें चिंतिना. हांवें RTI मागल्या तेच परी हांवें मिडियाकूय इन्फॉर्म केला. सॉरी तर एका म्हयन्या भितर म्हजी ऑर्डर म्हाका मेळना जाल्यार फुडें पळय हांव कितें करतली पळय ती. ह्यो कित्याक पूण आमच्या माथ्यार वचतात. तांकां शिकोवंकूच जाय.